नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कलाविष्कार ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो आनी उर्बे भरीत येवकार. आयज आमचे मदीं आसात गोंयचे एक फांकीवंत कलाकार जे नाटक, लोकवेद, भजन तशेंच साहित्य ह्या सगळ्या मळांचेर जेणे अशें आपलें खासा अशें योगदान दिलां अशे एक कलाकार. त्याच प्रमाणे कोंकणी भाशेंतले MA मेरेनचें शिक्षण करून उच्च माध्यमीक विद्यालयांत कोंकणीचे प्राध्यापक त्याच प्रमाणे हिंदीचे प्राध्यापक म्हणून प्रदीर्घ असो अनुभव आशिल्ले प्राध्यापक दिलीप नारायण धारगकर आमचे मदीं आसात. कलाविष्कार ह्या कार्यावळीक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या ह्या कलाविष्कार कार्यावळीचो मुख्य विशय आसा लोकवेद. लोकवेदांक साबार गोश्टीचो आस्पाव आसा. तातूंतले एक पैलू आमकां जशें जाता तशें आमी उलगडत वयतले. आयचो विशय आमी सुरवात करुया शिगम्यान. शिगमो हो लोकवेदांतलो एक पुरातन बरोच पोरणो असो लोकप्रकार. ताका शिगमो म्हणटात, कांय कडेन ताका शिमगो म्हणटात, कांय कडेन ताका रोमटामेळ म्हणटात, रोमट म्हणटा. हें कितें एग्जॅक्ट खरें कितें? खरें अशें म्हटल्यार हो प्रदेश आमचो पुराय गोंय आमचो प्रदेश घेतलो जाल्यार भितर उदक खूब आसा आनी उदक ज्या जाग्यार येयलें तेन्ना जे आपसूकच जे आसा पळय शेतां आनी भाटां येयलीं. आतां आमचो कश्टकरी समाजाचे लोक जे सामके एकदम जे आसा पळय ते तळागांत काम करपी लोक तेन्ना काम वर्सभर तांकां बाबड्यांक काम आनी तें काम करता करता मदीं मदीं तेंच्या जे आसा पळय ते जिवितांत एक उत्साह येवचो, तांकां एक थोडेंशें मनोरंजन जावचें म्हणून सगळे जे बारीक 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 उत्सव आनी ताच्या बरोबर जे आसा पळय अशा लोककलांचो जागर जो आसा पळय तो जाग्या जाग्यार जो आसा पळय जातालो. आतां भितूरलो शिगमो एक व्हडलो कित्याक की जशें फुगडी म्हणटात पळय ते धालांतलो एक प्रकार फुगडी म्हणजे धालो केद्यो व्हडल्यो त्यो कळटा तशें ज्यो लोककला जितल्यो बाकीच्यो आसा पळय तांकां आपल्या बरोबर घेवन जशी कोंबडी आपल्या पिलांक सगळ्यांक घेवन सांबाळीत जे आसा वचची तशा पद्दतीन जे आसा पळय हो जो आसा पळय शिगमो सगळ्या जे आसा पळय न्हू ते आपल्या लोक वेदाचे लोककलेंचे जे सादरीकरण करीत व्हडल्या विस्तारान तो वयता. आतां ह्या लोककला सादर करता आसतना शिगम्यांत सगळ्यांत व्हडलें येता तें रोमट. आतां जशें आमी म्हणटात की रोमट म्हटल्यार काय कोणी भुरगे बोवाळ घालूंक लागले काय कितें रोमट करता काय म्हणून. आदी एक्चुअली ज्या पद्दतीन रोमट आमी भुरगेपणांत आमच्या पळयलें त्या भुरगेपणांत जे रोमट जाताले खरेंच ते रोमटूच आसताले. कारण ताका अशें बाबा वेवस्थीतपणान पद्दतशीरपणान एक पावल फुडें दोन पावलां फाटीं एक अशा पद्दतीन कांय आसनासलें. आनी ते शिमगो आनी शिगमो ग आनी म येता पळय एक म्हणजे शिमगो जो आसा पळय ते तेन्ना शिमो थारायता. सगळ्यो शिमो वचोन वचोन जे आसा पळय न्हू त्यो थारयल्यो वयता. म्हणजे जेन्ना त्या गांवचो त्या वाड्या वयलो जेन्ना मेळ भायर सरता तो आपल्या सगळ्या शिमांचेर वचोन जे आसा पळय तो शिमो थारयतालो. आनी त्यो शिमो थारयता आसतना तेज्या वांगडा बाकीचे लोककला प्रकार जे आसात ते जे आसा पळय ते लोककला प्रकार ते तशेंच चलत फुडें वयताले, तेंच्या वांगडा वयताले, तेंचें सादरीकरण जातालें आनी त्यो ज्यो आसा वेवस्थीत रित्यान जे आसा पळय ते लोकां भोवसा मदीं पातळल्ल्यो. म्हणून आनी शिगमो आनी त्या खातीर शिमो आनी जे आसा पळय ते सगळ्या लोकांक घेवन उत्साहान जे आसा पळय ते सादर करणारें जें हें आसा पळय तें तो शिगमो तो आमकां अभिप्रेत आसा. ह्या शिगम्याक जावं शिगम्याक कितें कितें प्रकारां भितर कितें कितें येता? आतां पळय खंयची गजाल आमचे लोककलेन कितें केलां बरें पयलीं जें आसा पळय देवाचें नामस्मरण दवरलां तें सगळ्याक आसा. जशें आमी पळयता की नमन तूं मागीर फुगडी घे, धालो घे किंवा जागोर घे मागीर रणमाले घे सगळ्यांक एक जें आसा नमन पयलीं आसा. म्हणजे ते देवाक पयलीं व्हरायतात नमन घालतात आनी उपरांतूच जे आसा बाकीचे हें करतात. आतां तुवें म्हटलें जाल्यार शिमग्याक जे आसा पळय न्हू ते नमन जाल्या उपरांत नमन आपल्या देवदेवतांक जे आसा पळय ते सगळे वाठारांतले देवदेवता तांकां नमन घालीत वयता आसतना पयले येता त्यो जती. जशे फुगडेन जे आसा पळय फुगडेन जे आसा पळय ते आख्यानां येतात कळ्ळें काय ना त्याच पद्दतीन जे आसा पळय न्हू ते हितूनच जती येता. आतां जती ह्यो ज्यो आसा पळय त्यो दोन प्रकारच्यो जती. एक म्हणजे सांस्कृतीक जती
तितून पूर्णपणे शिगमो आनी तूं आतां कोणी म्हणटलो की शिगमो थंय सोरो बिरो येयलो आनी थंय संस्कृती खंय येयली काय म्हणून ना. शिगम्यान ज्यो आसा पळय त्यो जती एक जती येतात पळय त्यो पारंपारीक ज्यो आसा पळय जती जाका म्हणटात त्यो रामायण महाभारत किंवा अशा प्रकारचे जे आसा आमची कितलीशीच पुराणां बिराणां आसा तितूंतल्यो कथा ज्यो आसा पळय त्यो एक सादरीकरणाक म्हणून जे आसा मुद्दम तुमच्या मुखार हांव हें करता की राम लक्ष्मण सीता तिगा जाणा चल्ली अटंग्या ती वना चल्ली अटंग्या ती वना काटे माडिले पाया पोना काटे माडिले पाया पोना सीता रडली अटंग्या राना सीता रडली अटंग्या राना दुःख जाले हो लक्ष्मणा दुःख जाले हो लक्ष्मण अगे अगे सीते माये म्हणा तू किद्या आपली बाभळी राना तू किद्या आयली बाभळी राना तुका रावची असली सावळे पण अशें म्हणून कंटिन्यूअस तो करीत वयता. म्हणजे तू कित्याक रानान आमच्या बरोबर येयली तू जे आसा आपल्या बागेंतल्या झाडाच्या पोंदां जे आसा पळय थंय रावपाची आसली तू बगी हांगा येयली अशें म्हणटा कंटिन्यूअस चलता. आनी तो मेळान कितें आसा टोन जे आसा पळय कायम एकूच तरेचो चलता आनी त्या टोनाचे सारके जे आसा पळय ते जे पद्दतीन वाजयले वयता त्या पद्दतीन जे आसा पळय न्हू ती ह्यो जती ह्यो कायम जती. म्हणजे पयलीं कितें करताले ह्या वाड्या वयल्यान त्या वाड्यार चलत वचप त्या वाड्या वयल्यान त्या म्हणजे अख्खो गांव भोंवतालो मेळ आनी इतलो भोंवचो पडटालो म्हणजे किलोमिटरांनी भोंवचें पडटालें. आनी त्यामुळे जे आसा पळय त्यो अश्यो जती जाय पडटाल्यो की कायम स्वरुपी त्रास जावचो ना सामकें आंगाक तितलो हें जावचें ना आनी ह्यो जती म्हणत वयताल्यो ती एक जती. आमगेल्यो रामायण जर आमी कथानक घेतलें जाल्यार रामायणांतले जे कथानक तें जसो मेळ फुडें वयता तशें तें कथानकय फुडें वचप आनी हेजो फाटल्यान उद्देश कितें आसूं येता असो तुमकां दिसता? हेच्या फाटलो म्हणजे कितें आसतालें की सगळ्यांक जे आसा खूब तरेचे जे आसा लोक म्हणजे एक लोक जे आसा ते फक्त धुंद जावन जे आसा पळय नाचपाकूच येयल्ले आसा. कांय लोक जे आसा पळय पयलेच फावट ते आयकतात आनी खंयचीय गजाल तूं परत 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 रिपीट जावन आयकली काय ना ती पाठ करूंक वचपाची आदी गरज नासताली. आनी म्हणून जे आसा पळय ह्यो सगळ्यो रामायणांतले देखी ज्यो आसा म्हणजे संस्कृतीचे हें दिणारे देखी ज्यो आसल्यो पळय त्यो देखी त्या जतींतल्यान त्या भुरग्यां मदीं येवच्यो त्या आमच्या संस्कृतींतल्या त्या लोकां मदीं पावच्यो आनी त्या लोकांक जे आसा ती जाण जावची की बाबा हो शिगमो म्हटल्यार फक्त नाचपाचें आनी पिवपाचें किंवा अशा पद्दतीचें हें करपाचें ना तर आमच्या तेज्या बरोबर ह्यो संस्कृती जोडलेली आसा हें दाखोवपाचें एक सगळ्यांत व्हडलें तें म्हणजे कारण आसलें. आयच्या जमान्याक आमी सोरो हो वायट म्हणून पळयता. सोरो वायट न्ही सोऱ्याचें व्यसन वायट. सोरो चड प्रमाणांत पिवप हें वायट. जाणटेल्यांनी वर्सभर सोरो न पिवपी मनीस शिगम्याच्या दिसान देवालें म्हणून घेवपाचें तें आमच्या संस्कृतीक मान्यताय आशिल्ली. आनी सांगाताकच लोकांचेर संस्कार बरे जावचे म्हणून ही कथानकां. आनी एक भितरले मुद्दम सांगपाचें म्हणजे सोरो येयलो म्हणून हांव मुद्दम म्हणटा आदी कितें आसतालें की कश्टकरी एक तर लोक रात दीस शेतां केल्यांत मळणी मारून जे आसा पळय ते भात हाडून घरान उडयलां आनी आतां हो जो उत्सव करपाक ते वयतात तेज्या आतां कितें जालें की आतां लोकांक जर आतां रोमटा म्हळ्यार खंयचोय जर आफयलो नाचपाक जाल्यार तो 4 आफयल्लो आसता तो येता रातचे 10:30 11 येता. आदी कितें जातालें संगूच सांजच्या जे आसा पळय जेन्ना मेळ भायर सरलो तो फांतोडेर केन्ना पावात तेजो नेम नासलो. ती मागीर तालगडी आसूं दी मागीर जे आसा पळय न्हू ते मोरुलो आसूं दी हे सगळे जे भितून येणार तोणया मेळ आसूं दी हो सगळे प्रकार खेळत खेळत प्रत्येकाच्या आंगणान खेळत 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 वयता. म्हणजे जिवाची सामकी एकदम जी आसा पळय ती सामकी एकदम वाट लागताली तेन्ना कितें तरी एडिशनल तांकां थोडे कितें तरी एक स्टॅमिना कसो जो जाय पडटालो आनी ते जे आसा पळय आंग दुखतालें कित्याक आयजूच खेळोन जायना शिगमो 7-7 दीस चलता ते 7ूय दीस तांकां नाचपाक जाय म्हणून जे आसा पळय दूख आसताली आनी म्हणून जे आसा पळय ते जे कोण घेवपी आसात ते घेताले आनी जो न घेवपी सुद्दां एक थोडो शिगमो तो चलता आनी म्हणून जे आसा पळय त्या पद्दतीन जे आसा तेंच्या वांगडा जो आसा पळय कंपनी दितात कोणी म्हणटा पळय ते पद्दतीन हें करतालो तेज्या फाटल्यान हें कारण आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी रामायणांतली जर सांगली जे रामायणांतले कथानक महाभारतांतले कथानकय आसता बरोबर काय ना अशें तुमी आधुनीक जी कथानकां जी आसता दुसरे पद्दतीची ती तेजें स्वरूप कितें तितून कितें आसा की दुसरो एक भाग येता म्हणजे पयलीं जाल्यो जती ह्यो म्हणपाकूच जाय तेजे नंतर येता फालां. फालां म्हणटा तो प्रकार जो आसा पळय हितूंतलो फालां हो प्रकार कितें आसा की जेन्ना खंयच्याय दारान जेन्ना मेळ पावता तेन्ना त्या घरान जर ताका जर कोणाचेर जर व्यंग करपाक जाय टिका करपाक जाय जाल्यार तो चान्स घेतालो.
जशें अशें म्हणटात की सगळीं झगडीं हाडून लोक खंय लास्ट शिगम्यांक दवरताले, म्हणजे कितें जर केन्ना खटखूट जाल्लें आसत जाल्यार ते थंय दवरताले आनी मागीर तेन्ना बरी झगडी करप थंयसर, हो एक कसो आसतालो. तशी फालां जी आसा पळय मारली वयताली. आनी भितून जे फालांनी प्रकार एक आसा ती जी आसा पळय न्हू ती फाजील फालां. बायलां मुख्यतः जी आसा पळय शिगम्याच्या मेळान कित्याक वचनासली तर थंय जी आसा पळय ती फाजील अशें उलावणें खूब जातालें आनी ते ताका म्हणजे सिमा मेर नासताली कांय, म्हणजे सामकी एकदम लास्ट स्टेजीचे वयली अशी ती फालां आसताली. आनी तशी मातशीशी व्यंगात्मकूय म्हणून आसताली. एक तुमकां सांगता एक मुद्दम म्हणून, माळये वयली खाड बावजी सदांच हालयता, 7 भुरगीं जालीं माय पायणे धोलायताय, कटार घण कटार घण कटार घण असो एक प्रकार जातो पळय. खाऱ्या वांगडा पेज जेवया करंगुटाची, शेवत्या आंगांक रेंव दसल्या कळंगुटेची. अशा पद्दतीचे तेच्या फाटल्यान एक वेगळो अर्थ आसतालो. तो त्या हिंगेर गेलो काय ना शेवत्यागेर ताका समजून जाता तूं जे असो कळंगुटे वचून कितें घालता आमकां खबर आहा. खाशेलें वर्णन खाशें ते पद्दतीचें जें आसा पळय न्हू तें त्या हेजेर व्यक्तीचेर केल्लें तें व्यंग आसतालें आनी ताका मातसो असो हिमुसो असो वास म्हणटात पळय तसो. म्हणून जी आसा पळय ही फालां जी आसा पळय न्हू ती हें कमी दर्जाची सांगल्या. हितून आनी फुडें वचूनय जें आसा खऱ्या शिगम्यान खऱ्या ज्या रोमटांत त्या पद्दतीचें हें जें आसा. आतां ओरिजिनल म्हणत हे सगळें जें आसा घडितां हितून खूब येयलीं. आतां ओरिजिनल म्हणटा पळय जाल्यार खरें तर ओरिजिनल आम्या तुजी ताळी आमट आनी भैराव देवाचें रोमट किंवा कोण नवदुर्गेचें रोमट आनी गांवचें नांव घेवचें जालें जाल्यार लांबगांवकारांचें रोमट किंवा दोंगरेकारांचें रोमट. म्हणजे आमी दोंगरेकार येयल्यार आमी लांबगांवकार आयडेंटिटी दाखोवपाचो प्रयत्न आसता. हो रोमटा मेळ ह्या गांवांतलो आयडेंटिटी कार्ड ते. आनी कवना म्हणजे आपूण एडिशनल जी आसा पळय ती कवनां जाय तशी जी आसा पळय तुमकां हें करूंक धाडटा. म्हणजे आतां तयार केल्लीं कवनां ती म्हणजे आयज सर्रासपणे लोक कितेंय गावपाक लागल्यात, कितेंय कवनां करतात. हुस्की पळय फुल्ल्या कशी रानान गो, शेवत्या तूं भुल्ला म्हज्या मनान गो. आतां हें काय खंय तुका हें नाही घडितां ही सगळीं जी कवनां ही घडितां केल्लीं आसा. चिचे वयल्या चानये तूं कितें पळयता, आंब्या वयलो चानो पळय शेपडी हालयता. अशा पद्दतीची कितली करूं येता लोक. हे मेळाक जे आसा पळय तुका हें दिवपाक गती दिवपाक जे आसा पळय न्हू तें त्या पद्दतीची जायती करूं येता. हालींच अशा पद्दतीचें हांवेंनूय जें आसा पळय तें एक हें आयकलें कवन आयकलें तयार केल्लें आनी मास्तर सांगतना हांवें आयकलें की त्यो जती म्हणून. पूण हांव सगळ्या जे आयकतात तांकां हांव मुद्दम सांगपाक इच्छिता की जती म्हणटात ते हांवें पयलींच एक्सप्लेन केल्ले आसा. ताका सांस्कृतीक जे आसा पळय ठेवण आसपाक जाय. ती फालां न्हू त्यो जती आनी फालां म्हणटा तेज्या नंतर येता कवनां येता. अशा पद्दतीचे जे फुडें येत रावता. फालां तुमी फालां कितें मारा नवी फालां येता, नवी कवनां येता. पूण जती म्हणटा तितून ज्यो आसा पळय त्यो पयल्यो आसा पळय त्यो तश्योच उरपाक जाय. त्या जतींनी जे आसा चेंज जावचे ना. त्यो तुमी जे आसा पळय तश्योच. आनी एक जे मुद्दम सांगता म्हणजे कशें हें जाता पळय की त्यो आतां लोक ल्हव नव्या भुरग्यांक ते कळना आनी नव्या भुरग्यांच्या फुड्यान म्हणल्यार तांकां तें फाजीलशें दिसतलें. म्हणजे कितें दाबणांतलीं कणगां पळय रटमट्टा, आबोल्या तुजो ब्लावज कसो टटटा अशें म्हणून ते म्हणटाले. आबोल्याक पळोवन ते म्हणप, शेवत्याक पळोवन आनी कितें म्हणप. आनी हें जें आसा पळय ते दिसाचें मनान जें कितें आसतालें पळय भरलेलें तें सगळें वोकोन मेकळें जावपाचें. आनी उपरांत जे आसा आमचो गुडी पाडवा येतालो आनी तो पाडवो येयलो काय ना आमचो ते सगळें नांदून जें आसा पळय सगळें विसरप आनी नव्या वर्साक नवे विचार शुद्ध विचार घेवन मनाक कितें किलमिशी जर आसत जाल्यार ती तोंडांतल्यान भायर वडप मनाक धरप ना. उरला पळय साचोवन उरलेलें उदीक कशें आसा तशें जें आसा पळय तें हें करपाचें अशें जें आसा पळय तें हितून आसा. पण आतां रोमटा मेळान आमी पळयता आतां की आतां कोणूय रोमटा मेळ आतां सादरीकरणाची जाता. जाग्या जाग्यार स्पर्धा जावपाक लागल्यो. तेजेर म्हाका मुद्दम कांय गजाली स्पश्ट करच्यो अश्यो म्हाका दिसता. कारण स्पर्धा जाल्यो काय एकामेका मदीं जे एक मास्तर येयले थंय म्हणजे कोण जशे नाटकांचे दिग्दर्शक असतात ते बसयतात नाटकां मागीर तेंच्या मदीं एक हें सुरू जाता. तशी जी आसा पळय हे जे स्पर्धा जाल्यो हितूंतल्यान मास्तरांचो कस लागपाक लागलो. हो मास्तर ग्रेट काय तो मास्तर ग्रेट. स्पर्धा वेगळ्या वेगळ्या शहरांनी ज्यो जातात करेक्ट
Correct. त्या संदर्भान म्हणटा तुमी न्ही? त्याच संदर्भात हांव म्हणटा. तितूंतले कितें तुमकां खटकता अशें दिसता? म्हणजे हांव मुद्दम सांगता की ही जेन्ना हें सुरू जाली पळय त्या वेळार एक त्या हेजो हांवूय एक भाग आसलो त्या वेळार. कारण पांडुरंग म्हणजे सर्गेस्त पांडुरंग जे आसा पळय ते आमचो राऊत हे तेन्ना टुरिजमचे मिनिस्टर आसले. आनी आमी उलयता हांवें ताका सहज म्हटलें की भाई हे जे आसा पळय आमी हांगा शिगम्याक आमी उरता हांगा आमच्या गांवांनी भोंवपाक किंवा ते घोडेमोडणी कर हें कर तें कर तितून उरता आमी. पूण भायले शिगमे कितें जाता तें आमकां पळोवपाक मेळना. तर अशा पद्दतीची जर ती कांय रोमटामे हाडून जर प्रत्येक हितून दाखयत जाल्यार दिवचलकारांक बाबा मडकयचो शिगमो कितें आसा, मागीर दोंगरेचो शिगमो कितें आसा, काणकोणचो कितें रोमटामे कितें आसा तें आमकांय पळोवंक मेळटलें. एका दिसान तें आमकां पळोवपाक मेळटलें. थंय वचपाची आमकां गरज पडची ना. असो एक विचार तेन्ना येयलो आनी तेन्ना मुखेलमंत्री सर्गेस्त रवी नायक ते आसले आनी तेंचे कशें कांय नको हांव की तेंचें हें पटलें आनी तो तेन्ना शिगमो जो आसा पळय तो तांकां क्रेडीट सगळें तांकां वयता की तेंच्यांनी शिगमो जो आसा सुरवात केल्ली ती बरी आसली काय कारण तेद्या वयले हांवें पळयल्यात मडकयचो रोमटामेळ पळयला, ते दोंगरेचो रोमटामेळ फामाद रोमटामेळ आनी ते रोमटामेळांत इतली जी आसा पारंपारीकता आनी इतलें तितून हें आसलें की अशें जें आयज काल आमकां पळोवपाक मेळटा पळय तो जो आसा वेशभुशा हेजे तेजे न्हू पूण तेंचे सादरीकरणाचें जशें जितले आत्मो जसो म्हणटात पळय न्हू जसो वाजन हें जें आसा पळय तो हेजो शिगम्याचो आत्मो जो आसा पळय पूण पुराय शरीर जें आसा पळय ढाचो जो आसा पळय जे जतींनी आसा तितून आसा म्हणजे एकामेकाक वेगळें करूं शकना. म्हणजे जशें नुस्तें उदकाच्या सायडीक काडल्यार तें नुस्तें मेलें तेच पद्दतीचो जे आसा पळय हे दोगांकूय तुमी वेगळें करूंक शकना. ते दोनूय वांगडा जाय आनी त्यो पद्दतशीरूच जाय. पूण एकूच वाजनूच बरें जें आसा पळय म्हणून जायना. भितर एक हें सांगच्या पयलीं आनी एक गजाल सांगता की भितर एक वाजनान कितें जाल्लें आसा आतां की लोकांक आकृश्ट करपाचें जें आसा पळय ती ही पद्दत आरंभल्या आनी तितून येता एक मोड म्हणून आनी 15-15-20 मिनटां सामकें गडा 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 करून सामकें आपलें कौशल्य तासो वाजोवपाचें किंवा धोल वाजोवपाचें किंवा जगलाट वाजोवपाचें किंवा जें आसा पळय तें शामेळ हे जे नव्यो नव्यो पद्दती आतां येयल्यात तितून ते वाजोवपाचें जें आसा कस लागता. म्हणून एक्चुअली कितें आसा ती मोड म्हणजे कितें जो रुटीन तूं ताल घेवन येयल्लो आसता तेका एक मदीं मोडप एक मोडणं घेवप थंयसर तें मोडप म्हणजे कशें कट्टार घण कट्टार घण कट्टार घण हें करीत येयलाय तूं. आतां मागीर तूं मोड घेता हांगासर आतां घण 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 गणार गणार घण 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 गणार गणार घण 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 गणार गणार घण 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 घणचे कटार घण घणचे कटार घण आतां परत सुरू जालो रिदम दुसरो मोड घेवन दुसरो प्रकार परत हे करप. म्हणजे मोड घेवन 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 तुका ताका मोड घेवप फक्त. म्हणजे अशें न्हू की बाबा म्हाजें कौशल्य ताशाचें पळय हांव कितलें सामकें रमरमीत अशें नाय. ती मोड घेवप ती मोडन जें आसा पळय ताका जें आसा मोड म्हणटा. आनी तो तुजो प्रश्न आहा की ते म्हाका कित्याक जें आसा शहरान किंवा जे आतां स्पर्धा जातात एक म्हणजे आतां इतलीं वर्सां सातत्यान आमी रोमटामेळेचें आयोजन आमी करतात किंवा ह्या हितून आमी भाग घेतात आमी हे शिकपाचो प्रयत्न करतात तासो वाजप किंवा जती म्हणप किंवा हें नाचप हें सगळें आमी शिकतात. कितें आसूं जाय लोकांक तें पळोवपाक मेळोंक जाय. खरें आयज जे आसा पळय ते लोक बाबडे आमी पेपरार बी आउट करता की आमी सर्त दवरली आसा रोमटामेळाची तेन्ना सगळ्यांनी येवन रोमटामेळा सादर करची म्हणून 4 टायम दिता. पूण आमकांय खबर आसात की लोक सगळे गांवांनी जे आसा पळय ते कामाक भुरगे वयतात ते सगळे कडेन वचोंक शकना हें दुख्ख आमकां आसा. पुणून जाता कितें हांगासर ते भुरगे जे आसा पळय ते कामाचे जेन्ना समज संक सुटले जाल्यार बेगिनात येवन 7 पर्यंत किंवा 7:30 पर्यंत तेंच्या सादरीकरणाक वांटो घेवपाक जाय अशें आमचें एक इच्छा आसता. 7:30 स्टार्ट जाली एक 7-8 जाण येयल्यात जाल्यार एक 10-11 जाता म्हणसर सोंपलें. तेजे उपाय कितें अशें दिसता? कितें जाता की येतात ते धांक सुमार येतात धांक आनी 11-12-1 जायसर भितून देवाना. म्हण ते आतां लोक जे येयल्ले असतात आनी त्याच दिसांनी जे आसा परीक्षा असतात भुरग्यांच्यो त्याच दिसांनी इतलें वातावरण सगळें हें आसतना तेंच्यांनी येवन जे आसा पळय न्हू ते तेंच्यांनी सादर करपाक जाय आसलें पूण ते करिनात. आतां हेजेर म्हाका म्हाजो एक पर्सनल हें आसा की तेजें सादरीकरण जावचें स्पर्धा जावची न्हू. म्हणजे एक बाबा अशें करपाचें एक 4 खंयचे बरे जे आसा पळय अशें एक 16 करात 8 करात म्हणजे अशें हितून करात. एक 4 समज आयज समज बिचोली शिगमो स्पर्धा आसा स्पर्धा ना सादरीकरण दवरात 4 जाण येतले थंय अमक्या टायमार येतले 6 ते 10 पर्यंत सादर करतले ते वयतले हो टायम तांकां आसा. कळ्ळें काय ना 6 ते 10 म्हणजे 7, 8, 9, 10 एक वर जायला एकल्यान हें करूं येता पण 10 पयलीं सोंपोंक जाय ते लोकांक पळोवन घरा वचपाक मेळपाक जाय. ती बरें फाल्यां जर फोण्या आसा जाल्यार दुसरे 4 थंय धाड
बरं तिसरे 4 बरे आनी ग्रुप आसा तांकां काड आनी पेडण्यां धाड. हय म्हणजे डेली नवे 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 जे वचून तेंच्यांनी सादरीकरण केलें जाल्यार 4 का 4 म्हणजे खूब जाले. हय म्हणजे 4 भागांतले तर दवरीत म्हणजे एक फोंड्याचे समज 4 ग्रुप येता एक ग्रुप धाड. फोंड्याची लोककला म्हाका कळ्ळी, लोकभेद म्हाका कळ्ळे रोमटांतल्यान ते एक तो फुडलो सांग्याचो धाड, एक पेडण्या सारकेलो हितूलो धाड, एक आनी खंयचो धाड. म्हणजे वेगवेगळ्या तालुक्यांतल्यो ह्यो आमकां 4 अनुकूळ. फुडल्या वर्सा दुसरे 4 धाड आमकां. हय सेकंड जर तांकां जर स्पर्धा घेवकूच जाय जतींची घेयात, हां कवनांची घेयात, हां. म्हणजे तेच्या बरोबर तेंच्यांनी नाचप ना. हय येयले हं, सगळ्यो जती सादर केल्यो, हं, येयले सगळी कवनां सादर केली, हं. येयले हें केलें. हें करपाक खूब गरजेचें आसा. आनी आतां पळय चित्ररथ परत पारंपारीक लोकनृत्य. लोकनृत्य तितून फॅन्सी ड्रेस हय. आनी मेळ हय हेजे एकाच दिसा पळय घेतात न्ही आनी एक जागो खूब लांब घेता म्हणून एक तर खूब जाणांचो हें आक्षेप आसता तेजे. तर कमी जाग्या भितर आनी एक प्रकार एक दीस घेवन पळयलें जाल्यार कशें कितें? ना पूण आमचें कितें जालां आतां पयलीं थोड्याच जाग्यांचेर आसतालें. 5-7 जाग्यांचेर सुरवात केल्ली पळय तेन्ना एक 5-7 जाग्यांचेर आसलें. आतां 17 वयर गेले. हं, आतां 17 जाग्यांचेर जे आसा पळय 4-4 जर प्रकार घेतले जाल्यार 17 चौक कितले जाले पळय. हां कळ्ळें. तितले दीस काय सगळे लोक जे आसा सगळे येवंक पावचे ना तुका. कळ्ळें काय ना. आनी ते आयोजन करप्यांक सुद्दां म्हणून एक ते जबाबदारी आसता ती. म्हणजे आयज रोमटामेळ घेतलो प्रकार हांवें, फाल्यां चित्ररथ घेतलो, परवां हें चित्ररथानूय तेंच करूं येता की चित्ररथ बऱ्यांतले बरें. म्हाका अजून एक याद येता एक माशेलांतलो एक चित्ररथ मत्स्य अवतार केल्लो सुरवातीक कुमारजाव नागरीक समितीन. आनी तो जो आसा पळय गांवांनी व्हरोन नंतर दाखयलो ज्या गांवांनी हें पावना पळय त्या म्हणजे रोमटामेळ नाचता सर्त नासली त्या गांवांनी सुद्दां व्हरोन तो दाखयलो. इतलो पळोवपा सारकेलो आनी वेवस्थीत सुंदर रिती जे आसा तेन्ना तो सादरीकरण तेजें जें जाल्लें. आनी म्हाका दिसता म्हाज्या म्हायती प्रमाणे नावेलकर बंधूनी तें केल्लें असो म्हाका एक म्हाका याद येता अशें म्हाका दिसता. म्हणून आयज जालां कितें ह्या स्पर्धात्मक हितून जे आसा पळय आमी जे आसा पळय जास्तीत जास्त जे आसा पळय न्हू ते नवे हाडच्या खातीर जे आसा पळय आमी देवीक हाडली रस्त्यार. हय हांव तेंच विचारतालो कितें कितें नवें हाडलें आनी तें कितें कितें हाडूंक जायनाशिल्लें अशें दिसता म्हाका. म्हाका दिसता की ह्यो देवी एक म्हटल्यार बायलां खातीर न्हूच बायलां खातीर धालो स्पेशल आसा ज्या जाग्यार अलावड ना दादले. आनी शिगमो हो एक खासाच दादल्या खातीर आसा. ह्याच खातीर भितून जी आसा पळय संवंगां हो लक्षांत धरप प्रकार तो आमी वगडोवन बसले. एक मनीस हांवूच जो आसा पळय दादलो मनीस बायल जातालो मागीर तो वेगवेगळी समाजांतली वेगवेगळी काम करपी लोकांची तो रुपडी घालतालो. फॅन्सी ड्रेस एक तरेचो. म्हणजे एक तरेचो तांचो तो फॅन्सी ड्रेस जो आसतालो. पूण ती गांवगिऱ्या वाठारांतली म्हणजे बायलां म्हणजे सुपां बीन घेवन येवपी एक बायल किंवा तुका आनीक कोण कितें विकपी बायल ही तच्छाक तशी सादरीकरण करपाचें हे सादर जातालें. आनी हें जें आसा पळय तें आतां ना जालें. संवंगां आमी मारून उडयतात लक्षांत धरात. ही संवंगां आमची मारून उडयली एक तरेचो अभिनय मारून उडयता. उडयलो जो जो आतां जे आसा पळय ते ह्या हितून ते आतां येयना संवंगां बी येयनात. आतां खरीच बायलां हाडली हेंच्यानी. म्हणजे त्या जाग्यार म्हणजे ती हाडिना बरोबर फाजील विडंबना गेल्यो त्यो आतां म्हणूंक मेळना कित्याक सायडीक तुज्या नाचता चेडूं एक आनी तूं जर ती कवना म्हणटलो किंवा ती जर फालां म्हणटलो जाल्यार तुका म्हणूंक मेळना. ते एक जो खाशियत आसली पळय ती खासियत ती जी आसा पळय ती थंयच्यान ना जाली. आनी हे सगळें करता आसतना म्हणजे हे सगळें जे आसा पळय करता आसतना आमी आमच्या हितून जे नवे नवे प्रकार जे घालीत आसात नवे नवे आपणाक जमता तें घालतात आनी तें खंय तरी घडटा आमच्या थंय घडटा त्या जाग्यार हे म्हणटात म्हणून जे खपयतात पळय प्लीज सगळ्यांक विनंती आसा अशें वगीच कितें तरी घालून तुमी हें करूं नाका. आतां म्हणजे आमचो लोकवेद मुख्य असो प्रकार शिगमो ताजें जतन संवर्धन आनी मुखाल्ल्या पिळगे मेरेन तें बरे पद्दतीन आमी जर मुखाल्ल्या पिळगेक तें दितलें जाल्यार तुमचें जें मार्गदर्शन जावं तुमच्यो सुचोवण्यो कितें कितें करूं येता अशें दिसता तुमकां कितें करूंक जाय? मुख्य म्हणजे आतां जे मेळ नोटिफायड जाल्ले आसात कांय मेळ जे आसा पळय आमकां सगळ्यांक खबर आसा हो मेळ तेज्या कडेन जे आसा पळय न्हू ते सरकारा मार्फत जे आसा पळय ते आतां टुरिजम डिपार्टमेंट हें पळयता तेणी कांय मार्गदर्शक थंय धाडपाचे जे थंय प्रॅक्टीस करता येता आनी तेंचे ते पळोवपाचें कशें हें करतात तें. आनी हें करता आसतना जें आसा पळय न्हू ते ताका सांगपाचें की बाबा हें घेवं नाका अशें घेयात की तांकां थोडेशें मार्गदर्शन दिवपाचें आनी तांकां सादरीकरणाक हाडपाचें. आनी थंय जे आसा पळय ते शिकतले भुरगे शिकतले नवे नवे. आतां कितें कोण वचून कितें शिकयलें तेंचे कडेन उरलें तें
आणि म्हणून ताणें जावचें न्हू म्हणून तें हें करूंक जायना. गणिता आतां एक मुद्दम एक थोडेशें म्हाजे कडेन हें आसा म्हूण सांगता आतां आपली गणितां घालून लोक कितेंय तयार करतात. आणि त्याच बरोबर जे आसा चाली आतां हेका जे आसा पळय ते आमी जी सादर करता पळय ते जती म्हूण तेका वेगळी अशी एक चाल आसा ती त्या रिदमा बरोबर मेळ खाता. त्यो ज्यो आसा पळय चाली आसा त्यो वगडोवंक फावना. म्हाका बरें दिसता म्हणून हांव कितेंय म्हणूंक शकना. जशें हांवें तुका सांगल्यो की ती आम्या तुजी ताळी आंबट ही ओरिजिनल चाल तेका लागून तूं कितें घडितां करताय ती चलता हें करूं येता. म्हणून वगीत कितें तुवें हाडचें न्हू. सरकारानूय जें आसा पळय हें सादर करता आसतना कांय मार्गदर्शक निवडचें, एक कार्यशाळा घेवची ज्या कार्यशाळेंत ते जे आसा पळय समजून घेतले की खरी जत म्हणजे कितें, फालां म्हणजे कितें, जे आसा पळय ती तुमची कवनां म्हणजे कितें, ह्यो सगळ्यो गजाली शिकोवंक जाय. आनी त्यो शिकोवपाची जी आसा पळय आयज खूब गरज आसा अशें जें आसा पळय तें म्हाका दिसता. आनी ह्या हितून न्हू शिगम्यानूय अशें म्हणिना, इतर जे आसा धालो म्हणात, फुगडी म्हणात, लोक आपले कितेंय घालूंक लागले स्पर्धा जाता म्हणून. एक जस्ट एक 2 मुद्दम सांगता आनी हांव सोंपयतां. आतां पळया, गायीन गाये मौजेचा माझे रंगले गे मन अशें म्हणटात. ती खरें कितें, गायीन गायीन मी मौजेत, हांव मौजेन घातलें, माझे रंगले गमन, माझे रंगले मन म्हणून हांव मौजेन घातलें. लोक आतां कितें तेजे ते आपले हितून ते शब्द घालता आनी म्हणटात. साई ओम लय राई म्हणा आले तुझ्या शरणा, ही फुगडी म्हणटात. खरें पद खंयची चाल घेतली, हे नील गगन कितले धरती का प्यार पले, हें कितें म्हणजे आमी जर कितेंय घालपाक कसल्यो चाली हाडल्यो जाल्यार खऱ्यो चाली मरतल्यो. आनी म्हणून त्यो मरच्यो न्हू म्हणून ताका मार्गदर्शन करप खूब गरजेचें आसा. आनी ह्यो ज्यो आसा पळय भुरग्यां मदीं खासा करून कॉलेजीच्या भुरग्यां मदीं, युनिवर्सिटीच्या भुरग्यां मदीं, हायर सेकंडरीच्या भुरग्यां मदीं हें शिकप खूब गरजेचें. आयज तुमी हांगसर आयले, वेळे अभावी हांगसर आमकां आटोपते घेवचें पडटा. मुखार आमी हेजेर परत भासाभास करुया. हें दर्शकांक उतर दिवन तुमी आयले, दिलखुलास अशी ह्या क्षेत्रांत तुमी मार्गदर्शन केलें देखून पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. नमस्कार. नमस्कार.